ह्या विकेंडाक आंबोले वचपाचो चडशा जाणांचो प्लान आसतलोच. मात सादूर रावात, आंबोले धबधब्यार आतां माकडांक खावपाक बंदी. हांव अपर्णा बडिगर आनी तुमी पळयतात प्रुडंट. आंबोले धबधब्यार माकडांक खावपाक दितना जर सापडले जाल्यार आंबोले पंचायतीन 1000 रुपया फायन म्हूण जाहीर केला. आमी मातसो ह्या गजालीचेर रिसर्च केलो जाल्यार आमकां कांय कारणां मेळ्ळीं ती अशी. माकडांची भलायकी खंय खूब म्हत्वाची आसता, कारण रानांतल्या पर्यावरण यंत्रणा सांबाळपाक तांचें मोठें योगदान. एकदां बिस्किटी, चिप्स आनी हेर खाणांची माकडाक संवय जाली जाल्यार माकड रस्त्यार येवपाक लागता आनी मागीर लायटीचे खांबे आनी गाडयांच्या एक्सिडंटाचे माकड जातात विक्टीम. संवय जाली, खाणां मेळना जाल्यार माकड मनशांचेर फुडें अटॅकूय करपाक लागता, अश्यो कांय केसी रिपोर्ट जाल्ल्यो आसात.